हां तनेत मेंढी फोंडेचे आनी हांव हे कर्मभुमीन 2015 जॉइन जाल्लें आनी म्हाका ऑफिसान व्हरून म्हाजे भयणीन ऑफिसान व्हरून म्हाका मेळयलें म्हणजे बरी कंपनी हा बरी चलता तूं यो म्हणून बरें हांव गेलें आनी फटेक आनी नितीक हांव मेळ्ळें मागीर ती म्हणपाक लागली कंपनी एकदम बरी आहा कांय फ्लॉट ना हें तें आमी जागो घेयलेलो आहा जागो समज ही कंपनी वयतली जाल्यार जागो विकून आमी तुमकां पयशे दितले अशें म्हणून गेलें आनी हांवें सगळ्यांक म्हाजे फ्रेंड सर्कल जावं शेजारी बिजारी सगळ्यांक हांवें पॉलिसी केल्यो अशें करून पॉलिसी करून मागीर ती म्हणपाक लागली तूं ग्रुपाची कसलीच करूं नाका म्हाका कळ्ळें उपरांत मागीर हांवें म्हणलें तेन्ना कितें ना हांव स्टॉप करता आनी हांव बोरें ना तूं बरोच तूं बरें आहा काम करपाक तूं काम कर अशें म्हाका म्हणाली मागीर हांवें तें काम कंपनीन काम केलें आनी म्हाजी अशी वळखी हांवें जायती केल्यो म्हाजे अशें करून आतां म्हाजे लोकांक दिवपाक जाल्यार 80 lakhs म्हाजे जाले हांवें लोक म्हाका सकाळीं म्हणटा फोन करता आज पयशे केन्ना मेळटले पयशे केन्ना मेळटले लोकांक हांवें जबाब कितें दिवपाचो हांवें मागीर सांगलें तांकां कोर्टान घायलां जातलें अशें म्हणून सांगलां पूण ते कोर्टाचें अजून कांयच मॅटर कांय जावंक ना मागीर लास्टाक हो प्रतिमान फोन केलो हो स्टेप घेवया म्हणून आमी मिडियान या मागीर तो स्टेप घेयलो आमी म्हणजे आमकां लोक सामके एका सारके फोन करताय सामके म्हणजे तुका पयशे केन्ना मेळटले पूण आमी खंयचे पयशे दितले इतले 80 lakhs म्हणल्यार खंय पावले ते आतां खंयचे पयशे दितले आमच्यान जायना ते पयशे दिवपाक हांव फोंडेचे आनी तुमचे पर्सनल कितले पयशे गेले स्वताचे तेल काडपाक वयता भुरगीं तेल काडटा ना ना स्वताचे तुजे कितले पयशे गेले म्हाजे 80 lakhs आहाय ना ना स्वताचे 80 lakhs तुजे टोटल म्हणजे 3 लाख आहाय आमचे घरांतले 3 लाख हा आनी सगळे टोटल धरून 80 lakhs आहाय म्हणजे सगळे लोकांचे बी म्हणून 80 lakhs आनी कितें काम करता म्हणलें तुमी हांव भुरग्यांक तेल काडटा मालीश करून तें काम करता लोक त्रास करता म्हाका खूब दूख लागता कितें करपाचें आमी लागून आमी आतां चांगल्या सांगात इन्ने चड मिडियान चड येवन काम जालें हांव सरकारा कडेन हांव सोडून मागता म्हाका हेजी सुटका मेळल्यार पुरो कळना लोक मारपा येता लोक उलयता गाडी घेता सुसूंक जायना भुरग्यांक म्हणजे भुरग्यांक गाडी मारता अशें तशें मरो एक्सिडेंटान मरो अशें करून आमच्या भुरग्यांक गाडी मारता तांकां सांगता देरान येयल्लें हांव म्हज्या भुरग्यांक मारया म्हाका मारा आनी लोक तूं देरान येयल्लें तूं पयशे दिवपा जबाबदारी तूं पयशे दिवपा जबाबदारी म्हणटा हांव खंयचे पयशे दितलें म्हाजो घोव पासून बरो ना घालना लाडीव मडकेकार नीला म्हाका दिनी पयशे भरपा लायिल्ले 5,500 भरताले हांव म्हाजे भुरग्यांचे आनी लोकांचे घेतले 2-3 जाणांचे घेतला थंडेचे बी ते भरताले आनी भयणीची 5 वर्सांची मेळपाची आशिल्ली भयणीची आनी जावेची चेडवाऱ्या गेल्या ती दिवना तेंच्यांनी मागीर दिता म्हणून पावली आनी मागीर म्हाका 10,000 मेळपाचें तेय फिक्साकूच घेतले ती आनी परते म्हाका 17 म्हाका म्हणपाक फिक्सा 5,000 उडोवन म्हणपा 10,000 मेळटले म्हणपा पूण हांवें उडोवना मागीर म्हाका तेंचो दुबाव मारला कित्याक हे म्हाका भयणीचें आशिल्लें तें मेळना न्ही तेजेर म्हाका डावट मारलो तेचे मागीर परती ओल्ड येयली हांव केळीं विकता न्ही आनी म्हाजो घोवू बेकार आसा भुरग्यांक म्हाजे शिकता म्हाजे भुरगे मागीर डावट मारलो म्हणून हांवें बरोवंक फाटीं रावलें मागीर तुमचे मेवले मागीर ते ना ते मेळना दिवना ना ते 10,000 फिक्सा तरी हांवें जबरदस्त करून म्हाका 40,000 मेळपाक जबरदस्त करून 20,000 म्हाजे एक घेतले हांवें मागीर 20,000 उरले ती गेले ते आतां शिरकोले कितले तितून भितर सगळे शिरकोले 1 लाखा वयर 5,000 म्हणल्यार म्हयन्याक भरताले न्ही ते उरले आसताले 2 वर्सां आनी ते भयणीले म्हळ्यार 1.5 लाखा वयर 1.5 लाखाच्या वयर उरला गीता प्रशांत देसाय हांव पंचवाडीचें हांव 2014 ह्या कर्मभुमीन जॉइन जालें आनी जेन्ना म्हागे 19 मॅच्युरिटी जाली जावपाची ती म्हणपाक म्हाका एजंट कोण येयले दारान निती नायक आनी प्रदीप फट्टे आनी म्हाजी सिनियर शांती गावडे बालवाडीची बाई ती दारान येयली आनी अशें म्हणपाक लागली हो प्रदीप फट्टे आपूण गॅरेंटी दिता आपूण 6 म्हयने स्टडी केल्या हितून आनी आपूण हितून तुमची बुडपा ना आनी गव्हर्मेंट अंडर आनी जबाबदारी आपली आनी हें म्हणपाक लागली प्रॉपर्टी आसा तुमकां बुडपाचें आपूण बुडूंक दिवपा ना आपूण पर्सनली आपूण तुमकां पयशे दितले अशें म्हणून हें प्रदीप फट्टेन आमकां सांगलें आनी निती नायक ही म्हाजे बरोबर ती लोकां बरोबर कस्टमरां म्हळ्यार सोयरे दायरे कोण पळय आसा वळखीचे तेंचे बरोबर म्हाजे बरोबर येताली आनी ती आपूण सांगताली इल्लेशें मुठभर तांदूळ खंय जेन्ना काडटा तेन्ना इल्ले कुशीन काडून दवरता आनी जेन्ना वेळ प्रसंगात ते घालता म्हणून हे तुमी कितें करा तुमचे थोडे पयशे हेका म्हाजे कस्टमरांक सांगप म्हाजे सोयऱ्यांक सांगप
आनी हे इल्लेशे पयशे मुठभर तांदूळ एक बरोबर घालपा मेळटा तशें तुमी जे 1,500 मेळटा जावं 2,000 मेळटा तितूंतले 500 रुपया तुमी कुशीन काडून दवरा अशें म्हणून सगळ्यांक सांगप आनी आमी गॅरंटी दिता हे तुमची बुडपा ना तुमगे जाणटेल्यांनी पयशे जावं कोणाले सोयऱ्यांचे पयशे आमी बुडोवन खावपा ना हे विश्वास गोंयकार न्ही गोंयचे लोक हो बाणस्तारी आसा प्रदीप फडते आनी ती दुर्भाटची आगापूरची गोंयचे लोक आमकां कसोच नागोवन खावपाना हो तिणी विश्वास आमकां पटोवन दिलो म्हणून आमी हितून भितर पयशे भरले आनी जेन्ना 19 आमकां मॅच्युरिटी जाली तेन्ना हिणी आपूण येयली म्हाजे बरोबर पयशे लोकांक दिवपाक आनी म्हणपा लागली आमी पळय विश्वासान तुमकां हे पयशे दिता तेन्ना म्हणपा लागली तुमी परत भरा जेन्ना ही बँक ही पळय जे कर्मभूमी बंद पडली तरी पण हे मनशांनी दोगांनी प्रदीप फडते आनी निती नायक ही दोगांय येयली म्हाजे बरोबर आनी जेन्ना लोकांची जी मॅच्युरिटी दिवपाची तेन्ना तेंचे कडेन कोणा कडेन 50,000 25,000 20,000 तेणी FD SIP म्हणटा ते आमी FD ती घेतली आनी आयज पळय पळोवपाक गेल्यार तेणी म्हागेली नोव्हेंबर 19 जे रियल इस्टेट जी आसा कंपनी जी पयलीं सुरवात जाल्ली थंयच्यान म्हागेले पयशे आजुनी दिवना जावं आजुनी ते मेळना म्हाका टोटल कितले टोटल म्हागेले सगळे 22 लाख आसा हितून बंद पडून सन पयशे व्हरता ती सांगताली जेन्ना प्रतिमान आनी गणेशान जेन्ना बंद पडले ही कर्मभूमी बुडटली अशें म्हणून पळय जेन्ना सांगलें तेन्ना कितें केलें तेणी ना गणेश मनशाची तकली मन हें करता जावं प्रतिमाचे आयकना का आमी आसा न्ही बसलेली आमी तुमकां दितली हे विश्वास ती दाखयताली आनी लोक तमाम आमी गरीब लोक न्ही आनी लोकांनी म्हाजे कडेन श्रीमंतान कोणी पयशे भरली ना जे भरल्या ते गरिबांनी जे सांजेन आसलेले त्या मनशांनी भरले आयज लोक म्हाका न्ही त्रास करता हय हांव हेजे कडेन गव्हर्मेंटा कडेन मागता जावं हे आमचे CM जावं आमचो आसा तो सुभाष शिरोडकर आसा तेजे कडेन सुद्दां मागता जे आमगे लोकांनी जे पळय एक गांवाची करूं नाय खूब तरे जावं नेत्रावळीच्यान हांव पंचवाडीचें जेन्ना सोयरी आयज ती सोयरी म्हाका जाप दिना कित्याक हे पयशां लागून तेंच्यांनी म्हाजेर विश्वास दवरलो आनी हांवें विश्वास कोणाचेर दवरलो तर हे प्रदीप फडतेचेर आनी निती नायकाचेर आनी आयज म्हाका तेंचे आतां पयशे लोकांक दिना म्हणून लोक फोन करता धमकयता म्हाका पुलीस स्टेशनार व्हरता तुका भितर वडयता हे धमकी म्हाका दिता लोक जाप दिना म्हाका सोयरी जावन सुद्दां जाप दिना सगळ्या सोयरीदारां कडेन म्हाका पत्र करून उडयले कोणी हे कर्मभूमीन आनी हे प्रदीप फडतेन निती नायकान आमी ह्या कर्मभूमी इन्फ्रास्ट्रक्चर हितून जवळ जवळ 35 लाख सुमार इन्वेस्ट केल्ले आसा म्हाजी मिसेस तितून काम करताली आनी सगळ्यांचेर अन्याय जाल्लो आहा तेजेर सरकारान जाता तितले भितर तोडगा काडपाचो आनी आमकां एक जस्टीस तो दिवपाचो हेजेर इन्वेस्टिगेशन जालें ते सारकें कॅज्युअल जाल्लें आहा कित्याक जे ग्रासरूट लेवलाचेर इन्वेस्टिगेशन जावपा जाय आसलेलें तें जालें ना जे मनीस तेणी स्टाफ घेतलेले ऑफिसां उगडली तांकां इंटरोगेशनान हाडपाचें तांकां तेंचे कडेन चवकशी करपाची बाबा हांकां सॅलरी कोण घालतालो ते ऑफिसांचे पयशे कोण व्हरताले ते कोणेच केलें ना आनी जेन्ना तो प्रदीप फडते एक दीस प्रश्न केलो तेन्ना तो सांगता ना हांवें म्हणलें तूं कंप्लेनंट तुका जेन्ना तुवें इकॉनॉमीक सेलाक कंप्लेन दिली जाल्यार म्हणलें तूं कंप्लेनंट जाल्यार तुका म्हणलें हेजी कॉपी आहा तुजे कडेन कसली कॉपी आहा हेजी तेंची बेल जाल्या जावं कितें तुवें कंप्लेन ना आपल्या तेणी दिवना म्हणपा लागलो ना तुमी म्हणलें 35 लाख इन्वेस्ट केले म्हणजे तुमचे स्वताचे केल्या ना लोकां तुम्ही एजंट एजंट म्हणजे आमचे सरावंडींग लोक तेंचे सगळ्यांचे टोटल धरून 35 लाख जाता तो 35 लॅक्साक लागून आतां तूं लोक तुमगेर येता आसतलो न्हू हय लोक येता आनी आमकां विचारपा येता की बाबा आमचे पयशे खंय पावल्या ते फोन करीत आसता थोडे आमकां धमकी दिता अशें चालूच आसा आमचे पयशे खंय पावले तुमी कलेक्शन तुमी करताले ते फुडें कितें जालें तें आमकां लागना तुमकां धमकी दिता लोक हय लोक धमकी दितात स्ट्रेट वे धमकी दिता तुमचे पयशे म्हणटात आमकां मेळना जाल्यार पळयतले आमी आनी कितें म्हणटा तूं आमकां दुसरो तुजी कंपनी कोण तांकां आमी वळखना ते ना आमी फकत तुमी घरा येवन कलेक्शन करता तुमकां आमी वळखता अशें म्हणटात सरकाराक कितें म्हाजें सरकाराक इतलेंच सांगपाचें आहा हेजेर ग्रासरूट लेवलाचेर चवकशी करची खंय नेग्लेजन्स जाल्लें आहा तेजेर सडेतोड उपाय काडचो आनी ह्या लोकांक जे हांवूच म्हाजेंच म्हणना अशें फोंडा तालुक्यांत कितले जाणांचे अन्याय जाला तेंचेर आयज एक्शन घेवचें आनी लोकांक एक जस्टीस म्हणटा तो दिवचो नांव मातशें जुजे गोंय